आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं स्त्रिगधरा नाईक तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता। भारतीय जनता पक्षान लोकसभा वेंचणुके खातीर 111 उमेदवारांची वळेरी जारी केल्या। अभिनेत्री कंगना रनौत हिमाचल प्रदेशांतल्या मंडी लोकसभा मतदारसंघांतल्यान वेंचणुकेक उबी रावतली। केंद्रीय मंत्री धर्मेंद्र प्रधान संबलपुरांतल्यान तर भाजपाचे प्रवक्ते संबीत पात्रा ओडिसांतल्या पुरी मतदारसंघांतल्यान वेंचणूक लढयतले। केंद्रीय मंत्री नित्यानंद राय उजियारपुरांतल्यान, केंद्रीय मंत्री गिरिराज सिंग बेगुसरायतल्यान तर भाजपाचे म्हालगडे फुडारी रविशंकर प्रसाद बिहारांतल्या पटना साहिर मतदारसंघांतल्यान वेंचणुकेक उबे रावतले। मेरठांत अभिनेतो अरुण गोविल भाजपाच्या वटेन वेंचणुकेत देंवतलो। आदली केंद्रीय मंत्री मानेका गांधी सुलतानपुरांतल्यान वेंचणूक लढटली। मजगतीं भाजपान सिक्कीम विधानसभा वेंचणुके खातीर 14 उमेदवारांच्या नांवांची वळेरी पयलींच जारी केल्या। पक्षान अप्पर बुर्तुकांतल्यान दिल्ली राम थापाक तर मानेबुंग दंतामांतल्यान नरेंद्र कुमार सुब्बाक हांची नांवां जारी केल्यांत। भारतीय वेंचणूक आयोगान येता ती लोकसभा आनी विधानसभा वेंचणूक पर्यावरणीय शाश्वत नदरेन घेवपाचेर भर दिला। ह्या फाटभुंयेर वेंचणूक आयोगान वेंचणूक यंत्रणांक आनी राजकीय पक्षांक वेंचणूक वळेरी आनी हेर वेंचणूक साहित्य वापरतना उण्यांत उणो कागदाचो वापर करपाचो निर्देश दिला। येता ते वेंचणुकेंत इलेक्ट्रॉनिक कम्युनिकेशनाक उर्बा दिवपा खातीर हे निर्देश जारी केल्यात। तशेंच आयोगान लोकसभा आनी विधानसभा वेंचणुका वेळार सिंगल यूज प्लास्टीक वापरचे न्हय आनी कोयर एकठांय करपाक वेगवेगळे कोयर एकठांय करपी डबे वापरचे असोय निर्देश दिला। दरेका प्रकारचो कोयर विलो लावपाची सुविधा सुनिश्चित करप, येरादारी खातीर पर्यावरण अनुकूल गाडयांचो प्रसार करप, भौशीक येरादारी वा कारपूल गाडयांचो वापर करपाचेर भर दिवप अशें वेंचणूक आयोगान जारी केल्ल्या अहवालांत म्हळां। जम्मू आनी काश्मीरांत शिमेभायर आतंकवाद करपी आतंकवादी कारखाने बंद करपाक इस्लामाबादाक सल्लो दिवचो अशें सांगतना आतंकवादाक तेंको दिवपी पाकिस्तानाचेर भारतान खर टिका केल्या। आतंकवादाक तेंको दिवप, तांकां सक्रीयपणान आदार करप आनी आतंकवाद्यांक आलाशिरो दिवपाचो इस्लामाबादाचो इतिहास आसा। काल पाकिस्तानाक जाप दिवपाच्या हेतान राज्यसभेचे उपाध्यक्ष हरिवंश जेनेवांत जाल्ले आंतर संसदीय संघटनेचे 148वे विधानसभेत उलयताले। संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा आयोगान बंदी घातिल्ल्या सगळ्यांत चड आतंकवाद्यांक पाकिस्तानान आलाशिरो दिल्लो हाचो उगडास करून दितना संवसारीक आतंकवादाचे मुखामळ ओसामा बिन लादेन हो आतंकवादी निमणेकडेन पाकिस्तानातूच सापडिल्लो अशें हरिवंश हांणी ह्या वेळार सांगलें। ईशान्य भारत, उपहिमालयान अस्तंत बंगाल आनी सिक्कीमांत गडगडाटा सयत पावस पडपाचो अदमास भारतीय वेधशाळेन उक्तायला। जम्मू काश्मीर, लडाख, गिलगीत, बाल्टिस्तान, मुझफ्फराबादात, उत्तराखंडांतल्या कांय वाठारांनी, हिमाचल प्रदेश आनी उपहिमालयान अस्तंत बंगाल तशेंच सिक्कीमांतल्या कांय वाठारांनी पावस शिरशिरलो तर कांय वाठारांनी झेलूय पडलो। फाल्यां सावन 29 मार्च मेरेन अस्तंत हिमालयाच्या वाठारांनी पावस चालूच उरपाचो अदमास भारतीय वेधशाळेन उक्तायला। आयज देशभरात रंगाचो उत्सव होळी वा रंगपंचम व्हडा उमेदीन मनयली। वसंत ऋतूचो हंगाम मनोवन वायटाचेर बऱ्यान जैत मेळोवपाक हो सण मनयतात। ह्या दिसा लोक एकमेकांक रंग लायतात आनी जाणट्यांचो आशिर्वाद घेतात। राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू आनी उपराष्ट्रपती जगदीप धनखड हांणी रंगपंचमीच्या पवित्र सणा निमतान देशवासियांक परबी भेटयल्या। होळी हो सण भारताची गिरेस्त संस्कृताय आनी दायज दर्शयता अशें मुर्मू हांणी सामाजीक माध्यमांतल्यान दिल्ल्या एका संदेशांत म्हळां। रंगाच्या ह्या उत्सवाक लागून देशवासियां मदीं मोग वाडटलो आनी भावकेची भावना जिती जातली अशें तांणी हातूंत म्हळां। हो सण लोकां मदलें नातें आनी घटमूट करून सगळ्यांच्या जिवितांत सूख आनी समृद्धी हाडटलो अशी आस्त तांणी ह्या वेळार उक्तायल्या। होळयेचो हो सण लोकांच्या आयुश्यांत सूख, समाधान आनी एकचार हाडटलो अशी आस्त उपराष्ट्रपती जगदीप धनखड हांणी उक्तायल्या। उद्देजक आनी आदले काँग्रेसीचे खासदार नवीन जिंदल हांणी आयज सांजवेळार नवी दिल्लींतल्या पक्षाच्या मुखेल कार्यालयांत पक्ष फुडाऱ्यांच्या हाजिरेंत भाजपांत प्रवेश केलो। तांणी आयज पयलींच सोशल मिडियाचेर काँग्रेसीचो राजिनामो दिल्ल्याची घोशणा केल्ली। भारतीय जनता पक्षांत येवप हें आपलें भाग्य आनी राष्ट्राची सेवा करपा खातीर आपूण खर कश्ट करतलो अशें जिंदल हांणी खबराकारांकडेन उलयतना सांगलें।
काँग्रेसीन लोकसभा वेंचणुके खातीर आनीक 3 उमेदवारांची वळेरी जारी केल्या. महाराष्ट्रांतल्या चंद्रपूर लोकसभा सुवाते खातीर प्रतिभा धनोरकर, राजस्थानांतल्या जयपूर लोकसभा सुवाते खातीर प्रताप सिंग कचारिया हांच वेंचणूक लढटले. राजस्थानांतल्या दौसा मतदारसंघात पक्षान मुरारी लाल मीनाक उबो केला. आनी इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो.